Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आरजीपीच्या श्रीकृष्ण परबान आपात प्रवेश केल्या उपरांत मायग्रंटांच्या विचारसरणीचेर पत्रकारांचो श्रीकृष्णाक प्रस्न. अमितान आपूण उत्तर दिलें, परप्रांतीय कोण तें आमकां थारावचें पडटलें. गोंय मुक्ती खातीर व्हड काम केल्ले अशें राम मनोहर लोहिया परप्रांतीय म्हणप आपाच्या अमिताचो प्रस्न. आज मायग्रंट कोण तो प्रत्येक गोंयकारान गरजचो. राम मनोहर लोहिया मायग्रंट आशिल्लो. राम मनोहर लोहिया जो गोंयच्या लढ्या भितर सरलो तो मायग्रंट आशिल्लो. ताजें उत्तर म्हाका दिसता तुमी दिवचें पडटलें. मायग्रंट हो विशय जो आसा जसो आमी म्हटला पळय तेंच्यांनी तो पार्टी नासले ते पार्टी म्हणटाले. एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हांव एक गजाल सांगूंक शकता की गोंयकार कोण, गोवन कोण, गोवन बाय हार्ट कोण, गोंयकाराचो जमनी वाचोवपी कोण हो विशय एक वेगळो विशय आसा. आनी जाका जाका आरजी पार्टी सदांच घाटी म्हणटा तो घाटी कोण हो मोठो प्रश्न आसा. ह्या घाटी कोण, राम मनोहर लोहिया कोण आशिल्लो जाणें स्वतंत्र गोंय करपा खातीर हातभार दिलो? राम मनोहर लोहिया कोण, पालेकर आशिल्लो, तळगांवकर आशिल्लो काय कोण आशिल्लो हो मोठो प्रश्न आसा. सो गोंयच्या भल्या खातीर एकच मिनिट, गोंयच्या भल्या खातीर जो वावुरता, गोंयच्या गोंयाक करप्शना पासून जो प्रश्न वाटयता तो प्रत्येक जाण आज गोंयकार आसा. मजगती श्रीकृष्ण म्हणटा विचारसरणी बदलची ना. मायग्रंट तुमचो आसलो तो इशू 100% येस, जे रॉंग करता म्हाजो 100% हांव आतां ह्या प्लॅटफॉर्मारूय रावन सांगता, जे रॉंग करता, जे इलिगल करता, जे आमचे जमनीक त्रास करता, आमच्या एनवायरमेंटाक त्रास करता, त्या सगळ्या अगेन्स्ट म्हजो आवाज आसतलो, तसोच आसतलो, तितल्याच व्हडल्यान आसतलो जितलो पयलीं आसलो तितल्याच व्हडल्यान आतांय आसतलो. रॉंग केलेलो असो टर्मिनेट करपाक, पण तेणी टर्मिनेट केलो कित्याक ते आपली हुकुमशाही करता तेन्ना क्वेश्चन करता, ह्या खातीर टर्मिनेट केला. हांव परत सांगपाक शकता तेणी म्हाका टर्मिनेट केला. लास्ट मुवमेंट पर्यंत म्हाका ती आयडियोलॉजी आनी म्हाका ती पार्टी सोडपाची नासली. Bureau report, Prudent.